92 वर्साक आमचे कोंकणी भाशेक मान्यता मेळ्ळी। प्रधानमंत्री श्री नरसिंहराव, घरमंत्री श्री एस.बी. चव्हाण आणि तेन्नाचे उलोवपी स्पीकर साहेब श्री शिवराज पाटील हांणी पार्लमेंटान हे बिल नासलें खरें, तरी पूण ताणें हाचेर भासाभास करून तें चर्चेक हाडूंक परवानगी दिली आनी एकमतान 20 ऑगस्ट 1992 वर्साक कोंकणी भाशेक भारताचे संविधानाचे 8वें वळीन ती पावली। तर आज परत एकदा ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हे संस्थेच्या नांवान तुमकां माय मोगाचो येवकार। नागशीचे 7 भाव मार्तीर मेले, तांच्या त्यागी कोस्टांक तांकां मान दिवंक तांच्या आनी सोमेस्त मरून गेल्ल्या कोंकणी भावांच्या जे कोंकणी भाशेपासत वावुरले त्या मनशांच्या आत्म्याक थारोन मेळचे खातीर 1 मिनट, एक घोडीभर ओगेपण सांबाळूंक मागता सगल्या लागीं उबी रावंक। आयच्या दिसाचो मुखेल सोयरो मानेस्त श्री रामाराव वाघ, आमचो मानाचो सोयरो आदोगाद क्लेफातो कुतिनो, आयच्या कार्यक्रमाचो मुखेली उलोवपी फादर डॉक्टर बॉलमॅक्स पेरेरा, आमचे कोडेगान ऑपोजिशन MLA जाणें रोमी लिपीक उखलून दवरली विधानसभेंत, MLA एडवोकेट कार्लोस फेरेरा, MLA क्रूज सिल्वा, MLA यूरिया लेवांव, MLA विजय सरदेसाय, MLA वेन्झी विएगस, MLA आल्तोन डिकोस्टा, MLA विरेश बोरकार, थोडे वाटेर आसात, थोडे आयज पावनात, तशेंच आमचे आदले आमदार एडवोकेट राधाराव ग्रासियस आनी श्री कैतानो सिल्वा आनी हे सगळे मानेस्त बरोवपी तियात्रिस्ट आनी सोमेस्त जे हांगा हाजीर आसात तांकां आमी ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाच्या नांवान उलोवनीत येवकार। आयज आमी व्हडले खोशयेन कोंकणी राष्ट्र दीस मनयतात, कित्याक 1992 वर्सा कोंकणी एक इंडियेची मुखेली भाशा म्हूण 8वे वळेरींत मानून घेतली। जेन्ना कोंकणी भाशा 8वे वळेरींत घातलेली तेन्ना ताची लिपी देवनागरी म्हूण खंयच बरोवंक ना आनी सगळे लिपयांक आमचे कॉन्स्टिट्युशनान आपले भाशेचेर अधिकार दवरलेलो। आयज आख्या संवसाराक कोंकणी उलोवपी लोक हो दीस मनयतात हांगा लिपी लागून आयच्या दिसाक, आनी सगळे आमी कोंकणी उलोवपी आमी सगळे एक म्हूण दाखोवन दितात। कोंकणी भास आमकां सगळ्यांक एकवटान वेंगयता आनी आमी सगळे एकवटान कोंकणी आवयचे वेगेंत रावया। 1981 वर्सा पयलीं कोंकणी भाशेची ऑफिशियल लिपी म्हणटा ती आसूंकूच ना। 1977-1978 वर्साक तेंच्यांनी देवनागरीच्या मालगोड्यांनी एक षडयंत्र, एक कॉन्स्पिरसी घडून हाडली। एक सेटिंग करून साहित्य अकादमी कडेन 1 लँग्वेज 1 स्क्रिप्ट पॉलिसी घडून हाडली। म्हणजे एके लिपयेक तर 5 लिपी आसात, खंयची एक लिपीक चूज करपाची। ही पॉलिसी, दिस पॉलिसी इज डिस्क्रिमिनेटरी in nature as it favors one script over others and thus creating a monopoly for one script to get all government grants and awards, and this must be abolished. साहित्य अकादमीचो रोल न्हू एके लिपीक वयर काडप आनी 5 लिपयांक दाबावपाचो। साहित्य अकादमीचें काम आसा सगळे लिपयांक उखलून दवरूंक, हें तांचें काम। दे हॅव फॉरगॉटन देयर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। आनी हो पॉलिसीचो सहकार घेवन 1981 वर्साक साहित्य अकादमीचे कोंकणी एडवायझरी बोर्ड मेंबरांनी एकचिकान करून देवनागरी कोंकणीची 5 लिपयां मदली ऑफिशियल स्क्रिप्ट म्हूण डिसिजन घेतलें। कशें घेतलें ती एक आजनेर केली तेंच्यांनी। हो थाराव सगळ्या लिपयांचो अभ्यास करून घेवंक ना, पूण आपलें चिकान करून एक मेजॉरिटी दाखयली आनी तें बिल तें रेजोल्युशन पास केलें। कोंकणी एडवायझरीच्या बोर्डाचेर एके लिपयेचे 2 जाण प्रतिनिधी घालूंक जाय आसले। म्हणजे आमचे कोंकणी लिपयेक 5 लिपयो आसात, सो एके लिपीचे 2 जाण, रोमीचे 2 जाण, देवनागरीचे 2 जाण। तेंच्यांनी कितें केलें, तेमी 8 जाण मनीस आपले घातले, 8 जाण मनीस आपले घातले आनी 2 जाण देवनागरीचे 2 जाण रोमीचे घातले।
आनी मागीर तेंची मेजॉरिटी जाली आनी तें बील तेमी पास करून उडयलें. This is not the way a language is decided or a script is decided which will become the official script of a particular language. आयज ताकाच लागून दुसऱ्यो लिपी सफर जातात आनी फकत देवनागरी गव्हर्मेंटाचे ग्रांट्स, गव्हर्मेंटाचे पुरस्कार आनी ह्या सगळ्यो सवलत्यो तांकां मेवतात. हें शेड्यांत सोंपोंक ना. हांगासरूच 1981 कोंकणी चळवळीचे आदीं 5 वर्सां आदीं 1986 वर्साक हेच मनीस गोंयचे परजेच्या आवाजान घुसले जे हें बील पास केल्लें तें हें रेजोल्युशन पास केल्लें साहित्य अकादेमी 1981 आनीक गोंयांत ही चळवळ एक रगत व्हांवपी चळवळ सुरू जाली. तेन्ना तेंच्यांनी आमच्या लोकांक फुडें घालून एके भाशेन ही चळवळ चलयली आनीक आमचे 7 जाण मारतीर मेले. पूण राजभास कायदो घडटा आसतना तांणी देवनागरी ही लिपींतल्यान केली. This is considered to be the greatest treachery and betrayal by the Devanagari lobby and their counterparts. ताच्या फाटल्यान प्रोय चालूच आसले. रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवंक दालगाद कोंकणी अकादेमी बारी वावुरली आनी ताच्या फाटल्यान रोमी लिपी एक्शन फ्रंट वा विल्सन मजारेलो हाचे फुडारीपणा काल जायतोच वावर चल्लो. 1992 वर्साक एक्स-एम-एल-ए एडवोकेट राधाराव ग्रासियस हाणें बील घातलें पूण तें इंट्रोड्यूस करूंक सारकें दिवंक ना. ताच्या फाटल्यान बाब कैतानो सिल्वा एक्स-एम-एल-ए हाणें बील घातलें, कांयच जावंक ना. 2024 आमी बाब क्रूज सिल्वाक फुडें घालून रोमी इस्कॉलांनी शिकोवपाचो प्रस्ताव मांडलो पूण एक दीस आदींच तो प्रस्ताव भायर उडयलो. फाटले असेंब्लींत आमी एडवोकेट कार्लोस फेरेराक भेटोवन रोमी कोंकणी इस्कॉलांनी शिकोवचो प्रस्ताव परतून ड्राफ्ट केलो आनी 7 ऑपोजिशन आमदारांचो तेंको घेवन हो प्रस्ताव विधानसभेन मांडलो. आनी थंय आमच्या सरकाराचो आनी आमच्या आमदारांचो रोमी कोंकणीचो तियात्र तुमी लायव्ह सगळ्यांनी पळयलो. सरकारान हो प्रस्ताव रिजेक्ट केलो. कोंकणीक 7 जाण उबे रावले, 7 जाण वफादार, 24 घरदार आनी बाकी सगळे धांवले असेंब्ली सोडून. हें हकीकत रोमी लिपीच्या आमदारांची. हो प्रस्ताव भायर उडोवन बीजेपी सरकारान दाखोवन दिलें तांकां पॉलिटिकल वील ना म्हूण रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवंक. कायद्याचेर भायर उडोवंक ना, फकत तेंकडे मेजॉरिटी आसली म्हूण. मेरिट्सांचेर भायर उडोवंक ना. ते पॉयंट्स जे सीएमान सांगल्या ते फोट ते लागोना, इरेलिवंट. आनी आमचो यूथ प्रेसिडेंट मॅथ्यू तुमकां आतां पंचनामा करता दाखयतलो. तर आतां फुडें कितें? हो म्हज्या माथ्यार प्रश्न पडला. कितें करपाचें आतां? आमी हे चळवळ चलोवंक हात घातला बट यू सी देर इज नो रोड हियर. वी आर लायक द एंड ऑफ द रोड. ऑफिशियल राजभास कायदो कर म्हणल्यार दिना ते, इस्कॉलांनी घाल म्हणल्यार दिना ते, कान हालयना. मायनॉरिटी कमिशन कर म्हणल्यार कोण ते, तितूंतल्यान तरी आमच्यान झगडोवंक जाता. तर रस्तो कितें? हो रोमी कोंकणीचो विशय कोर्टांत हो असेंब्लींतूच सुटावो करूंक जाता. सुप्रीम कोर्टान जायते दुडू पडटात आनी जायती रिस्कूय आसा. एक फावटी काबार एक पाटी भायर उडयलो हो द्यार हो आनी परतून तें उतें जावचें ना. हाचे फाटी 2 जाण आमचे रोमी लिपी आमचे रोमी लिपी एक्शन फ्रंट तांणी एक केस घातलेली. ते वाटेन मँगलोर बाबेरी कजारियान एक केस घातलेली. दोनूय केस्यो इंट्रोड्यूस जावचे आदीं त्यो भायर उडयल्या. सो इट इज अ व्हेरी रिस्की प्रपोजिशन. आमचे तर ग्लोबल रोमी लिपियनाचे अजून पासून मोन ना. मे बी एज अ लास्ट रिसॉर्ट वी वील कम टू दॅट एज अ सारके सगळे उपाय सोंपले उपरांत. पूण आतां आमकां दिसता हो विशय असेंब्लींतल्यान आमचे पॉलिटिक्स आमचे आमदारांक धरून हो विशय सोडोवंक जाय. तर कशें सोडोवपाचो? एकूच वाट म्हाका दिसता and that is to change the government of Goa. Because जे मेरेन बीजेपी सद्यर आसतली म्हाका दिसना हें आमचें रोमी लिपी वो मायनॉरिटीज कमिशन वो आनी कितें जाग्यार पडटलें म्हणून. देखून म्हाका दिसता सगळ्यांनी, कित्याक आमकां तर असेंब्लीन बील पास करतलो जाल्यार आमकां मनीस जाय 21 आमदार. ते 21 आमदार जाल्यार म्हूण जायना, तांकां निवडून हाडलेच म्हूण जायना. फाल्यां तेंची गॅरंटी ना.
So, but at least we can try to bring these 21 people who will support Romi Konkani and stand by it in the assembly. तर कशें सरकार चेंज करतले? इट्स नॉट इजी. म्हाका तरी इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टास्क. सरकार तर बदलतलो, आमी तेंच्यांनी पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसात म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक ग्रँड अलायन्स कितें घडोवन हाडचें पडटलें. म्हाका दुसरो आनीक उपाय ना. मायनॉरिटीज आमी 40% कितें आसात, 40% आनी 4-5 पार्टयो घेवन आमी एका 20 तेका 5 हें जावचें ना. हे फकत तेंचेंच राज, कोणा पार्टयांचेंच राज चलतलें. हिंगा आमच्या लोकांचें कांयच थऱ्यार पडपाचें ना. सो म्हाका तरी दिसता द ओनली वे फॉरवर्ड is to select or at least become a pressure group on these politicians, on these political parties. आणि तांकां जाग्यार हाडूंक जाय, तांकां सांगूंक जाय एकठांय या, हिंगा तुजी पार्टी म्हजी पार्टी तें चलपाचें ना हे फुडें म्हाका दिसता. बिकॉज गरज आहा सगळ्यांनी येवचें. आनी दिस इज द प्रुवन सक्सेस फॉर्मुला. लास्ट टायम आमी बाबुरेताक निवडून हाडलो एसपोरी. आनी म्हाका दिसता दीस इज द वे फॉरवर्ड. आमी आमची मागणी हिंगा सगळे पार्टीचे प्रतिनिधी आसा, अजून थोडे येवंक ना. सो म्हाका दिसता तुमी विचार करचो जे बारीकपणान आनीक थाराव घेवचो. एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, एक कॉमन मिनिमम एजेंडा थारावन तेजेर कोंकणीचे घालून, हांव म्हणना कोंकणीच घाला म्हणून, तर आदर कितलेच विशय आहा, मायनॉरिटीचे इश्यू आहा, आतांच कोमदाद काबार केल्या with that bill. So many issues can be clubbed together and made it a common platform for all Goinkars to come together. एक क्लियर करता तो उदय बेंब्रो थिंगा स्वप्न येता, बिकॉज ही इज थिंकिंग वी आर डुईंग दीस चडवड कितें आमकां पॉलिटिक्सान येवंक जाय म्हणून. ना, ग्लोबल रोमी लिपियनाचो एक तरी मेंबर इलेक्शनाक उबो रावचो ना. दॅट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर. ताका भंय पडला आमी कितें करीत म्हणून. बट नो, वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स. आमकां राजकारण करूंक नाका. आमकां हो तर फाडले असेंब्लीन विशय सोडयलो, आमी घरा वचून निवपाचें काबार. बट यू आर फोर्सिंग अस टू डू दीस थिंग्स बिकॉज तुमकां गव्हर्मेंटाक तुमचे कायदे आहात ते तुमी सांबाळून घेना. तुमीच पॉलिसी घडटा, NEP घडटा, तुमीच आर्टिकल 29(1) आमकां सांगता आनी तुमीच ते पाळना. सो आमी कितें करपाचें लोकांनी? आमी दुसरी पार्टी घडचे ना, पूण आमचो पाठिंबो आसतलो सगळे पार्टीज एकठांय जावन एक ग्रँड अलायन्स करून जर तुमी कोंकणी तर घालीत, आमी आमच्या बायलांक सपोर्ट तुमकां करतले. हें क्लियर जावं दी. फाल्यां गडबड नाका कितें ग्लोबल रोमी लिपी अभियान कितें पॉलिटिक्स करूंक वचना. दॅट्स व्हेरी क्लियर. वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स. वी विल सपोर्ट द पॉलिटिकल पार्टीज दॅट आर देर अँड द पीपल whom they feel jointly, if they do. निमणे हांव नशिबोंत, म्हाका सजमत हांवें नशिबोंत म्हणून, कित्याक म्हाका ही संदी मेळ्ळी तुमचे साबार हिंगा जायते बरोवपी, जायते तियात्रीस्ट, जायते कांतोरिस्ट आनीक जायते जाणांनी तुमी आदीं इतले 36 वर्सां ही चळवळ रोमी लिपी उखलून दवरल्या. हांवें 1.5 वर्स जालें हो विशय हातीन घेतलेलो. पयलो हांव जेफिकाचो अध्यक्ष आसलो, प्रेसिडेंट. थंयसर हांवें जायतीं पावलां मारलीं. हांवें जेन्ना हातीन घेतलेलो हो इश्यू तेन्ना म्हणटाले लोक हो कोंकणी इश्यू इज डेड. असेंब्लीचे भायर मोन्सोरात म्हणटालो दीस इश्यू इज डेड. बट तो मरोंक नासलो. ताचो उजो मातशें ताका हें येयलो, मुरमुरे येयल्लो. तो आमी जायतीं एकमतीन पावलां मारून फुंकोवन तो एक पेटयला आनी तो पेटला आनी तो पेट्टलो आनी पेरेत रावतलो हेजे फुडें. आमच्या फुडारीपणाक काल 56 पंचायतींनी रेझोल्युशन पास करून लोकांची जागृताय आमी वाडयली. आमदारांक बॅट रोमी जाय वो कोदेल जाय ही रेव्होल्युशनरी कॅम्पेन करून थोडे आमदारांक कडकडी हाडली. मेंगलोर वचून मानशोबन पोएटिका कर्नाटकाचो लेखकाचो संघ हांकां एकवटायले आनी गोंयांत विधान व्हडली महासभा घडोवन हाडूंक सगळी लिपयांची थारायलो. गोंयांत सगळ्या पंगडांक एकवटान हाडूंक हांवें प्रयत्न इन्विटेशन धाडलेलीं, तयार केलेली. पूण आमचेच मदें तेन्ना GK थोडे आपस्वार्थी मनीस हो एकवट तांकां जाल्लो नाका आसलो आनी तेमी आमकां आडायले. हे दलगा कोंकणी एकाडेमीक इन्विटेशन दिनाका, कोण तियात्र एकाडेमीक इन्विटेशन दिनाका, आमीच करपाचें. आमकां हें उपकारो ना. आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचोंक जाय आसलें. ताकाच लागून आमी GKFांतले भायर सरले आनी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान सगळ्यांक सांगाताक घेवन हें पावल मारलें. आमी ग्लोबल रोमी लिपियान घडले उपरांत पयलो स्टेप आमचो दलगा कोंकणी एकाडेमीचे सगळे मेंबरांक आमी मेवले
आणि तांकां आयज आमचे बरोबर ते आसात आनी वावुरतात. म्हजो एक दुसरो बारीक पॉयंट आसा जो CMान म्हणलेलो आनी तेजेर आमी आयज रेजोल्युशन घेवचें पडटलें. CM म्हणटा NEPन कांय तुमी पेरंट्स टिचर्स एसोसिएशन हाणें कांय सांगूंक ना, डिमांड करूंक ना केन्नाच आमकां आपणाक रोमी लिपी जाय म्हण E4. तशेंच तो म्हणटा डायसेसन स्कूल ऑथॉरिटीज हॅव नेवर मेन्शन्ड एनीथींग अबाउट रोमी लिपी. दिस इज नॉट रायट. एडवोकेट कार्लोस हाणें पॉयंट ऑफ ऑर्डर केन्ना मांडलें, ताणें दाखोवन दिलें तिका CMान सारकी फॅक्ट्स प्रेजेंट करूंक ना. NEPची टास्क फोर्सान क्लियरली तिका बरयल्लें आसा रोमी एंड देवनागरी शूड बी इंट्रोड्यूस्ड फ्रॉम क्लास 3 ऑनवर्ड्स अशें तिका क्लियरली बरयल्लें आसा. आनी NEP टास्क फोर्स सांगता तो आमकां ज्या कमिशन कोट करता. ज्या कमिशन आमकां सांगता दॅट्स इरेलेवंट इन 1962 एंड दीस इज 2020. सो हांव मागता सगळ्यांताय म्हजी थोडी उतरां आयकली म्हणून हांव तुका सगळ्यांक तान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक रावता तुमी सगळे ह्या फुडें आनीक ही चळवळ नेटान फुडें वतले म्हणून. कोंकणी आमची गोंयची भास, तीच कोरिया राजभास. आनी त्या उपरांत मागीर 1986 वर्साक चळवळ सुरू जाली आनीक 1992 वर्साक हो दीस मनयलो. कोंकणी आमची राष्ट्र मान्यताय मेळ्ळी. कोंकणी 8वे वळेरीन भितर सरली. ह्या पासत जितलेय जाण वावुरले, जावं गितांतल्यान जावं वावरांतल्यान जावं रस्त्या वयर वो कोंकणी उलोवन डेली उलयतात तेतूंतल्यान तांकां एक ताळी मारया पयली. मुखेल उलोवपी म्हण म्हाका आपयलो तेन्ना हांवें कागद घेवंक ना आनीक पेनूय घेवंक ना. स्पीच बरोवपाक पडटा कित्याक म्हाका बरयल्ली स्पीच आयज करपाक नाका, उलोवप करपाक नाका, काळजांतल्यान उलोवपाक जाय. आनी ह्या पासत काळजांतल्यान कोंकणी उलोवपाक तुमचे मुखार आसतलो तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका कागदाची आनी कागदाचेर बरयल्ल्या हो टॅलिप्रॉम्प्टराची गरज पडपाची ना. काळजांतल्यान उलयतलो आनी काळजांतल्यान उलयता तेन्ना काय बरो विशय कोंकणी आवयचे वेंगेंत. कोंकणी आवयचे वेंगेंत आनी कोंकणी आवयचे वेंगेंत आमी सगळीं आहा तेन्ना आयज जरी तर आमी कोंकणीचो अभिमान करता आनी कोंकणी उलोवपी म्हण आमकां अभिमान भोगता जाल्यार इश्टानू आमी आयज झुजचें, आयज आमी उलोवचें, आयज आमी हक्क मागचें, कितें करचें हें हांव चिंत्तालों. पूण हांवें एक पुस्तक घेतलें आनी येयलो आयज. एक बरेंशें पुस्तक हाडलां म्हज्या हातीन दवरून. ह्या पुस्तकांतल्यो काणयो सांगचो ना. हें पुस्तक युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी. गोंयांत जाता हें 2 वर्सां आदीं सुरू जालां. युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी म्हणटा ती. ही जी ग्लोबल हिट्स इंग्लीश, स्पॅनिश आनी दुसरे भाशेची आहा ती आमचे कोंकणींतल्यान गितां करपाक हो एक स्पर्धा सुरू केल्लो आहा. आनीक हें पुस्तक हांवें हाडलां कित्याक ह्या पुस्तकाचेर 3 लिपी आहा. जी गितां आहा ग्लोबल हिट्स आहा ती कोंकणींतल्यान करून जे वेगवेगळे गितां घडपी आहात तांणी कन्नड स्क्रिप्टांतल्यान आहा, देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान आहा आनी रोमी स्क्रिप्टांतल्यान आहा. 2 उरल्या हेजेर येवपाच्यो. घडये आतां फुडल्या वर्सांनी हो स्पर्धा जायत जाल्यार म्हाका दिसता ती हेजेर येतलीच. एक आरबी आनी एक मलयाळी ही दोनी स्क्रिप्ट हेजेर येतल्यो अशें म्हाका दिसता. हें चिंतता आसतना जी आतां चळवळ म्हण सुरू केल्या पत्तून रिबर्थ जाल्लो आहा. आदीं आमी चळवळ करपाक सुरू केल्लें आनी तुमी आतांच कॅनेडी बाबान सांगलां तशें आयकलां. सुरू केल्लें, विधानसभेनूय गेल्लें, पूण परत्या पांयांनी परतून धाडलें. आतां परतून रिबर्थ परतून करपाची गरज आहा. जायते जाण विचारतात परतून आनी आमच्या MLA जे आसा तांकां स्वतावपाची गरज आहा. थिंगा वचून मातशें आवाज करा ना जाल्यार तुमकां वोट मारचो ना ही धमकी दिवपाची गरज आहा तांकां. हें हांव चिंत्तालों. मागीर हे भाशेन सुवाळे करपाक गरज आहा हेंय चिंत्तालों. तेन्ना दुसरे वाटेन जे प्रश्न करतात तेंच्याय प्रश्नाक आमी रेस्पेत मान दिवचो अशें म्हाका दिसलें. प्रश्न जो हांवें आयकला, कोंकणी आमची राजभास जाली, आमी खुशाल जावया. तुमी खुशाल आहा?
कोंकणी आमची राजभास जाल्या म्हण तुमी खुशाल ना? हाय सायबा बोगोश. हांव जाल्यार म्हणटलो हांव खूब खुशाल. आनी हो दीस त्या स्वता मनोवपाक येयला, वेळ काडून येयला. ही कोंकणी राष्ट्र मान्यतायेचो दीस मनोवपाक जे ऑगस्टाचे 20 तारखेर 1992 वर्साक जाल्लें ते मनोवपाक हांव खुशालकायेन येयला. तुमी खुशालकायेन येयला ना? आगे म्हजे माय, होच प्रश्न येयला. कोंकणी राजभास जाली आनी तुमी लिपी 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 घेवन कितें बसल्या? मायकल बाब ग्रेशस कितें लिपी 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 घेवन बसला? हो प्रश्न. आनी ह्या प्रश्नाक म्हाका दिसलें हांवें जबाब दिवपाक जाय. जरी तर आयज हांव हिंगा मुखेल उलोवपी म्हण येता व्हडलो शो मारून, जाल्यार म्हजे लागीं हेचो जबाब आसपाक जाय. तो जबाब दिवचे पयलीं म्हाका परतून प्रश्न येयलो. रोमी लिपी कित्याक जाय म्हणटा तेन्ना हांवें पत्तो प्रश्न विचारलो. चडशी म्हाका मातशें इल्लीशी संवय आहा पत्ते प्रश्न विचारपाची. हांवें म्हणटा कित्याक नाका? वाय नॉट? लिपी जाय तुमी कित्याक जाय तुमकां लिपी? लॉरेन्स बाब कित्याक जाय? तूं सगळ्यावन आमचो बुजुर्ग. कित्याक जाय आमकां? कित्याक नाका तें हांवें विचारलां आतां. पूण तूं जाय कित्याक तें सांग न्हू म्हाका. कित्याक जाय कित्याक चोय सारकें सांगपाक म्हणल्यार आख्खें सांग नाका, शॉर्ट सांग. शॉर्ट सांगता. आतां म्हजे जायते फ्रेंड आहाय, अमेरिकाक आहाय, फ्रांसाक आहाय, जर्मनी आहाय. आनी ते जे गोंयकार न्हू पासून ते उलोवपाक सोदताय, ते विचारपाक सोदताय कोंकणी भास म्हणल्यार कितें, वॉट इज द मिनींग ऑफ कोंकणी लँग्वेज. तें बरें, तें सांगपाक जाता न्हू आमी तांकां बेश्टें सांगपाक जाता. हांव पेपर काडटा आनी दिता. हो पेपर हो रोमन स्क्रिप्टीन बरयला. वाचपाक तांकां सोंपें जावपाक जाय देखून तुका रोमी लिपी जाय. देवनागरी खंयच्या संवसारान चलना, फकत इंडियेक भुरगी आनी बांगलादेश. सो कित्याक जाय आनी कित्याक जाय आमकां? कित्याक नाका म्हणलां तें बरें. कित्याक जाय? आमची आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व जें आहा तें कोंकणी भाशेन जरी तर आहा जाल्यार हेच कोंकणी भाशेन रोमी लिपी बरोवपांत आमचें अस्तित्व आसा की ना? जाल्यार आमचें अस्तित्व मागप हक्क आमचो. डू वी हॅव द रायट? होय, आमकां हक्क आहा. आनी ह्या पासत आमच्या हक्का पासत आमी मागता. हें कारण हांव मानून घेता की आमकां हक्क आहा आमची आयडेंटिटी सांबाळपाक, आमचें अस्तित्व सांबाळपाक. देखून रोमी लिपीचे जे कोण सोल्दाद आहा ते रोमी लिपी जाय म्हणजे हें मुखेल कारण अशें म्हाका दिसता. आतां वाय नॉट म्हणटा तेन्ना हांव दुसरे वाटेन चिंतपाक लागलो. जरी तर तुमची ही मागणी मानून घेतली जाल्यार सद्याक दिल्ली आहा तेजें कितें जाता? म्हणल्यार सद्याक दिल्ली आहा ती मागीर तें कोणें आमकां घात करून गेलो म्हणत आमी, वो ना जाल्यार आमी आनी कितेंय म्हणत. कितें 7 जाण येयले आनी आमचे 2 जाण गेले, षडयंत्र केलें कॅनेडी बाब, जायत घोडे हें केल्लें जायत. पूण बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा. दोगात बाब सांगतलो आमकां. बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा की ती देवनागरी लिपी. जाल्यार प्रश्न म्हजो हो, जरी तर आयज रोमी लिपी जो मागता तेका रोमी लिपी दिली जाल्यार जें कितें बरयल्लें आसा म्हणजे देवनागरी लिपीक ज्यो मान्यताय दिल्ली आहा तेजें पाड पडटा, तांकां उणें पडटा, तेंचें कितें आमी काडून खाता ना. जाल्यार आडकोड कितें? म्हाका आयज लिपीचो प्रश्न ना. म्हाका दोनी लिपी बरोवपाक आनी वाचपाक येता. कन्नड येयना, आरबी येयना आनी मलयाळम येयना म्हाका बरोवपाक. म्हाका रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी दोनूय बरोवपाक आनी वाचूंक येता. हांव शिकलां बरोवपाक देवनागरी लिपी शिकलां आनी काळजांत रोगतांतल्यान येयल्या ती म्हजी रोमी लिपी. दर सकाळी जेन्ना हांव उठ्ठा आनी मिसाची भेट भिडोवपाक वयता हांव पयलीं कोंकणी रोमी लिपी वाचतां. दीस सुरू जाता म्हजो कोंकणी रोमी लिपी वाचून. आनी म्हजें नायट प्रेयर करता तेन्ना कोंकणींतल्यान सद्याक पुस्तक काडूंक ना, पूण रोमी लिपीन इंग्लीश वाचता आनी इंग्लिशींतल्यान आमचें नायट प्रेयर काबार जाता. मागणें सुरू करता आसतना कोंकणी रोमी लिपी हांव वाचून येयलां ल्हानपणींतावन. ह्या पासत ती म्हजी आयडेंटिटी. आनी जी देवनागरी हांव शिकलां म्हाका देवनागरी बरोवंक बरें दिसता. तितलो एक्सपर्ट ना हांव, मातसो आतां मातसो सुटलेलो आहा, पूण ती रोमी हांव इस्कॉलान शिकलां बरोवपाक.
देवनागरी बरोवपाक शिकला इस्कॉलान. आनी आतां हे जे मुद्दे येता तेन्ना NEPचोय बीन मुद्दो जायते फावटी येता. NEP आनी NEP एक्चुअली हांव एड्युकेशनिस्ट कॉलेजीन शिकयता. NEP इज अ चॉयस बेस्ड सिस्टम. जाल्यार जरी तर चॉयसूच ना, आमची भुरगीं हिंचाता, कॉलेजीची भुरगीं आमकां हिंचाता. आमची कॉलेज धाकटीशी, आमचे लागीं सगळे सब्जेक्ट तांकां दिवपाक घडना. भुरगीं हिंचाता. फादर, सर, if it is choice based, where is the choice? And if it is choice based without a choice, then why it is called as choice based? सारकें न्हू भुरग्यांचो प्रश्न. हेजेर म्हजे लागीं जबाब ना. हांव भुरग्यांक सांगता, सॉरी, हांव माफ करा, म्हाका हेचो जबाब मुखार ना. बट इफ NEP इज अ चॉयस बेस्ड, जाल्यार आमच्या आमदारांनी जे विधानसभेन मागला NEP चॉयस बेस्ड, हे चॉयस दी म्हूण, इट इज व्हेरी व्हेरी करेक्ट. आनी आमी तुमचे बरोबर आख्खे फूल सपोर्टान हातून आसा. जे आमचे कोंकणी पासत आनीक बो करून पॉलिटिक्स उलोवचो ना म्हण आसलो, पूण उलयता. विजय बाब राग धरून नाका, पॉलिटिक्स उलयता. कित्याक हे आमचे भाव, ओके, तांकां आमी पॉलिटिशियन म्हणटा, MLA म्हणटा, पूण आमचें उलोवपाचें आनी तेणी उलयलां थिंगा विधानसभेन. त्या ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दे हॅव स्पोकन. आनी ह्या पासत आयज जेन्ना आमी पॉलिटिशियन्सांकूय बीन तुमी मान दिवपाक लागता, इज इट पॉलिटिकल? म्हाका दिसूंक ना पॉलिटिकल म्हण, पूण आमी मानून घेता ते नॉट बिकॉज दे आर पॉलिटिशियन्स, पूण ते कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तांणी आपलो ताळो उबारपाचें काम केलां. देखून आमी तेंचे पासत आयज हांगासर जमा जाल्या. आनी तुमी केल्लो वावर आमी खरेंच मानून घेता. आतां सद्याक तुमी 3 जाण आहा हिंगा, उरलेले आहा तांकांय बीन आमी हो वावर मानून घेता. पॉलिटिशियनांक तांसपाक आमची जीब रोखडी लासता. म्हजी जीब जाणा तुमी पॉलिटिशियनांक, पूण आयज ना. ह्या आमच्या भावांक तांसपाचें ना, पूण तेणी जें बरें केलां तेंय आमी मानून घेवपाक जाय. आनी तें जरी तर आमी मानून घेना जाल्यार आमी खंय तरी चुकतले. ह्या पासत तुमकां मानाधिकांक म्हजो सलाम. तुमी कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तुमचो ताळो उबारलो देखून. जाल्यार आमकां जरी तर रोमी लिपीक हो मान मेळटा, लिपीक मान मेळटा, जाल्यार देवनागरी लिपीक कांयच आडकोड जायना, कांयच उणें जायना. आमी दोनूय ह्या गोंयांत, दोनूय लिपी गोंयांत आमी गोंयचे आवयचे पुतू. घोडे आमचे लागीं सद्याक कन्नड लिपी आनी मलयाळम लिपी ऑल इंडिया म्हणपाक जाता. आनी आरबी लिपी म्हणल्यार इंटरनॅशनलूय जाली. कोंकणी इंटरनॅशनल, ग्लोबल कोंकणी. पूण गोंयांत आमच्यो दोनूय लिपी चलपाकूच जायो. जेन्ना आमी रोमी लिपी मागता तेन्ना देवनागरी भायर उडे म्हणना. आमी एक आवयचे पुद्दो, एक आवयची भुरगीं. आनी ह्या पासत कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाण मारतीरूय मेले. कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाणांनी त्रास काडले, बणगण भोगली. कोंकणी आवयचे वेंगेन जरी तर देवनागरी लिपीचे आनी रोमी लिपीचे एकठांय येयले जाल्यार कोणाची तरी फुटपाची आसा. कोणाची तरी फुटपाची आसा. देवनागरी आनी रोमी लिपी जरी तर बाराबर येयले जाल्यार आयचो सरकार म्हाका दिसता भियेल्लो आसा. आनी ह्या पासत तेजेर डिस्कशन जायना. हे आमच्या भावांक जें कितें डिस्कस करपाक जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस करपाक मेळोंक ना. म्हाका दिसता आनिकूय तुमचे मुद्दे आसले उलोवपाचे, पूण उलोवपाक दिवंक ना. नो डिस्कशन, काबार, फिनिश. कित्याक? भियेल्ले आहा. मराठी आनी कोंकणी हेजेरूय बी हांव आड ना. मराठी बरी लँग्वेज, मला थोडी थोडी येतो. चड भाशेचें गैर हें न्हू. आनी म्हाका उगडास आहा हेच भाशेन आमी ह्या वाटेन आसले माचयेचे आनी हेच भाशेन तुमी त्या वाटेन आसले माचयेचे. सकल आमची माची तेन्ना वयर आसली त्या वाटेन सांकळे आनी सकल आमचे बाप, आमचे ऑपोजिशनाचे भाव आसलोले. तेन्ना हांवें म्हणलोलें, म्हाका उगडास येता अबावट सेव म्हादेई. सेव म्हादेई. म्हादेईचें जें पार्ट जालां, इट इज अ पॉलिटिकल इश्यू अँड दॅट्स वाय देर हॅज टू बी अ पॉलिटिकल सोल्युशन. म्हादेई आमची जी विकून गेली, इट्स अ पॉलिटिकल इश्यू आनी ह्या पासत सोल्युशन हॅज टू बी पॉलिटिकल. आनी इफ इट इज पॉलिटिकल जाल्यार आमकां आमचे पॉलिटिशियन भाव जे गोंयकार, नीज गोंयकार,
ते जायच. होय बीन इश्यू आतां तुमी म्हणटात ते भाशेन जशें थोडी षडयंत्र आनी कितें पॉलिटिकल. कोंकणी भास आनी लिपी जरी तर मानून घेतले जाल्यार पॉलिटिकल. जो प्रॉब्लम जाल्लो आहा पॉलिटिकल जाल्यार हाकाय एक आमकां पॉलिटिकल सोल्युशन जाय. हरशीं ती मानून घेयनाका. आमी रोमी लिपी वाचतले सकाळीं उठून. आतां पासून हांव सकाळीं उठून इगोर्जेन पयलो रोमी कोंकणी लिपी वाचता तेंच वाचतलो. बंद जावचें ना. पुस्तकां आमची बदलची ना. ती देवनागरी जावची ना, कन्नड जावची ना, मलयाळम जावची ना, आरबी जावची ना. ती रोमीच उरतली. पूण दर्जो खंय आहा. कित्याक आमकां एक स्टेप मादली ट्रिटमेंट दिल्लो आसा. एकेच आवयचे जरी तर आमी 2 भुरगीं जाल्यार एक कोंकणी आवयची गोंयची दोनूय भुरगीं म्हणल्यार रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी एक सारको दर्जो कित्याक ना आयज. कित्याक एकवट तांकां नाका. तर हेंच म्हणून हांव सोंपयतलो. बाराबर येवया, एकवटान येवया. आमचें झूज जें आहा मायकल बाब, कॅनेडी बाब, हें आमचें देवनागरीचेर आड न्हू. आमचें झूज देवनागरीचेर आड न्हू. आनी मदें मदें आतां ह्या दिसांनी ते मराठी तोपपाक लागलेले आहा ते फकत आमचे मदें फुटी घालपाक. ह्या पासत आमचें झूज मराठीचेरूय बीन आड न्हू. डिक्लेर्ड, इट इज डिक्लेर्ड की कोंकणी आमची गोंयची भास. तें बदलपाचें ना. तें जालें, डिक्लेर जालें. आनी लिपी मागीर घातल्या तेंय सारकें. म्हणटच आमचो जो हक्क आमकां दिवंक ना तो दिवचो. आनी सगल्यांक आमकां बाराबर एकवटान जीव सगळे तरेच्या, सगळे धर्माच्या, सगळे जातीच्या, सगळे बरोवपाचे जे आमी कोंकणीची भुरगीं आहा आमकां सगल्यांक एकवटान जीवंक हो आदार दिवचो आनीक हो सहकार दिवचो आनी हो दर्जो दिवचो म्हूण आमची मागणी. देव बरें करूं. ताळयांचो गडगड चालूच दवरुया मोगाच्यान. ग्लोबल रोमी अभियानान घडोवन हाडिल्लो राष्ट्र मान्यताय दिसाचे जे सगळे गेस्ट आसात आनी जमिल्ले म्हजे भावना आनी भयणांनो, आमी जें कितें उलोवपाचें आशिल्लें तें थोडें एसेंब्लीन उलयलां. म्हाका दिसना की हांवें हाजेर एक्सप्लेन चड करपाची गरज आहा. एक कोंकणो जाल्लो, हांव एक कोंकणो म्हणून हांवें थंय डायरेक्ट एक सांगलें की रोमी लिपी ही गोंयचे क्रिस्तांवांची लँग्वेज ऑफ कल्चर आनी रिलीजन म्हणून. आतां गोंयांत क्रिस्तांव जे आसात ते एक सबस्टेन्शियल आहात. म्हळ्यार 30% जर धरले जाल्यार 30% लोक मागतात की रोमी लिपीन आमी आमचो धर्म आनी आमची संस्कृताय जिती दवरतात आनी ताजे खातीर ताका रिकॉग्निशन दिवचें आनी तें स्कुलान शिकोवपाक ती स्क्रिप्ट अलाव करची म्हणून. पूण मुखेलमंत्री क्लियर आहा की तो ह्या 30% लोकांक जे ताका पडूनच वचूंक ना आनी तो दाखोवन दिता, दिसान दीस दाखोवन दिता की ताका ह्या 30%चे पडूनच वचूंक ना. आतां हे 30%आन कितें करपाचें हें तुमच्या हातान आहा. आज आतां आलेश सिकेर पळय इतले दिसांनी सांगूंक लागला की वेदर देर वील बी अ कॅथलीक रिप्लेसमेंट फॉर हीम. आय डोंट नो म्हणटा. आय डोंट नो म्हळ्यार देर इज नो रिप्लेसमेंट फॉर हीम. नो कॅथलीक रिप्लेसमेंट. सो इट्स व्हेरी क्लियर ह्या 30% लोकांक ते एक सेकंड क्लास सिटीजन कशें कन्सिडर करतात आनी हे 30% लोक एकवटान केन्ना उरनात. म्हणून जे कॅनेडी उलयता आनी हांव राजकारणी म्हणटकर हांवें तें उलोवचेंच पडटा की खंयचेंय स्ट्रगल जें आहा तें पॉलिटिकल न्ही म्हणूंक जायना. सगळें पॉलिटिक्सान लागता आनी पॉलिटिकलूच सोल्युशनां आसतात. हेंय बी सोल्युशन पॉलिटिकलूच आसतलें आनी हे सरकार तुमकां कशेंच करून दिवचें ना. हाजे खातीर सरकार उडोवंक जाय आनी सरकार उडयतलो जाल्यार हे 30%च धरून तूं सरकार उडोवंक शकना. तुवें आनी कितें तरी गुंतून सगळें ती मेजॉरिटी करून हो सरकार उडोवचो पडटलो. ताजे खातीर एकवट जाय पडटली आनी एकवट आसतना नवो सरकार येता तो आपल्या उतराक पडतो नेगार कसो वचचो ना. ताजे खातीर एक कितें तरी गॅरंटी आसची पडटली. ती गॅरंटी आनी फुडें कितें करपाक हांव तुमचे बरोबर सदांच आहा. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हण देव बरें करूं. तर सुरू करुया पंचनामा. पंचनामा करचे आदीं ल्हानशें हांव जायतो शोध कोत्ता इन हिस्ट्री. सो हांवें
लँग्वेज म्हणटात न्हू आमी, भाशा म्हणटात, ती कशी उत्पन्न जाली, कशी आयली, ताचेर एक समरी. लँग्वेज इज फर्स्ट स्पोकन and then a script is developed. And some languages don't have scripts, therefore they borrow from other scripts. भाषा पयली उलयतात, पयली उलयल्ले आमचे पूर्वज उलयल्ले आनी मागीर ताका स्क्रिप्ट हाडली, लिपी हाडली. पयल्यो लिपी कितें ते जाणात तुमी? सिंबल्स, खुणां, सुकणें, नुस्तें, झाडां, फळां, फुलां, हें. आनी मागीर इल्लें इल्लें करून आतां आमी ज्यो स्क्रिप्ट आमी लिपी ज्यो बरयतात त्यो घडून हाडल्यो. आजून संवसारांत असल्यो भासा आसात जांकां लिपी ना. आनी हाका लागून जेन्ना तांचेर कॉलनायझेशन जालें वा दुसऱ्यांची राजवटकी आयली, ज्यो लिपी हे घेवन आयले ती घेवन आपली भाशा बरोवंक ते शिकले. जेन्ना विजयनगर एम्पायर हो महासम्राज गोंयांत आयलो तेन्ना गोंय कन्नडा लिपी ती वापरताले. आनी जेन्ना पुर्तुगेज आयले आमी रोमी लिपी वापरूंक सुरवात केली. आमचें रेजोल्युशन आमी ह्या फावटी कितें मांडलेलें? आमी मांडलेलें की रोमी कोंकणी इस्कॉलांनी घालची सुरवात करची. पयलेक थावन जायना जाल्यार एक पर्याय कसो, एक ऑप्शन कशें तरी तुमी दिवचें. आनी म्हाका दिसता MLA क्रूज तशें वेन्झी आनी हेर आमचे आमदार आसा तांणी पासून स्पश्टपणी ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस सारकें सांगलेलें, जे भाशेन फ्रेंच पुर्तुगेज हे भुरगीं शिकतात शाळेंनी तशी रोमी कोंकणी तशी एक ऑप्शन दवरचें. तरी तांच्यांनी तें भायर मारलें. आतां भायर मारतना कारणां कितें दिलें हें हांव तुमकां सांगना, आमचो CM आसा ताच्या तोंडांतलें तुमी आयकात. ताच्या पयलीं जस्ट एकदां हांव सांगता. ओके, द एड्युकेशन इन गोवा, द हिस्ट्री फ्रॉम द 1510 to 1975. ओके, PS वर्दे हे बूक आसा, जाय जाल्यार दोतोराकूय दिता. ओके, हे आतांचे न्हू आनी हे बूक हांवेंय बरोवंक ना, म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना. ओके, द टिचिंग ऑफ कोंकणी इज सिलेक्टेड शूड बी थ्रू द देवनागरी स्क्रिप्ट. हे कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की वायट का म्हणना, पण ताच्या पयलीं जस्ट एकदां हांव सांगता. ओके, द एड्युकेशन इन गोवा, द हिस्ट्री फ्रॉम द 1510 to 1975. ओके, PS वर्दे हे बूक आसा, जाय जाल्यार दोतोराकूय दिता. ओके, हे आतांचे न्हू आनी हे बूक हांवेंय बरोवंक ना, म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना. ओके, द टिचिंग ऑफ कोंकणी इज सिलेक्टेड शूड बी थ्रू द देवनागरी स्क्रिप्ट. हे कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की वाय दे आर यूज्ड एज ऑफ This is the education in Goa from 1510 to 1975. कोणान बरयला? PS वर्दे हे एक जाले. जाव फुडल्या तो वर्दे तो एनवायरमेंट एंड सायन्स डायरेक्टर तो बुक बरयतालो. एनवायरमेंट बुक लिटरेचराचे बरोवपा लागलो. डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड सायन्स. That was a good question by MLA Carlos. आतां जें पुस्तक CMन दाखयलें तें पळय म्हाज्या हातान आसा, सोंपेपणी मेळटा. सेंट्रल लायब्ररी पणजे वसा, थिंगा बुक स्टॉल आसा सायडीक, थिंगा वचून 250 रुपयांनी to 50 रुपीज मेळटा. ओके, ते 200 रुपयांनी कितें दितात आतां. सोंपें. इट इज हिस्ट्री ऑफ एड्युकेशन इन गोवा फ्रॉम 1510 to 1975 by Dr. PS वर्दे. Now Dr. PS वर्दे was a lecturer in the Lyceum पुर्तुगेज टायमार, आनी उपरांत तो एड्युकेशन डिरेक्टर जालो ऑफ अंडर आफ्टर द लिबरेशन. पेज नंबर 97 ह्या पुस्तकाचें आफ्टर लिबरेशन जें एड्युकेशन सिस्टम जालें ताचेर तो बरयता. आनी जें CMन सांगलें की हाचेर डिसिजन जाल्लें हाणें केलें, हाणें डिसिजन करूंक ना, तो फकत रिफर करतालो की झा कमिशन गोंयांत आयलें आनी ते रावले हूंय 15 दीस कितें सुमार. आनी तांच्यांनी रेकमेंडेशन दिलें टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट दॅट कोंकणी कॅन बी टॉट इन द स्कूल्स विथ देवनागरी स्क्रिप्ट. आतां हें तांच्या मतीन कशें आयलें आसतलें? हें तांच्या मतीन आयलें कित्याक त्या काळार गोंयांत मराठी स्कुलां आसलीं, मराठी शाळा आसल्यो. ते कित्याक आसल्यो तें बाबतींत फुडें सांगतलो. आनी हें झा कमिशन आयलें तेन्ना हांव जायत्या जाणट्यांक विचारतालो, तुमकां खबर आसली हें झा कमिशन म्हणटा तें गोंया आयलां म्हणून? तुमकां कोणाक खबर आसली झा कमिशन आयिल्लें म्हणून इन 1962? कोणूय आसलो तुमी? आसली कोणूय ना? हांवें जायते कोण जाणटे आसले तांकां विचारलें, जशें मिस्टर सिरियाकाक तुमी वळखता आसतले, ओपिनियन पोलाच्या वेळार तो खूब झुजलो.
ताका विचारलें तो म्हणटा आमकां खबर ना. मागीर कोणाक खबर आसलें ज्या कमिशन आयलां? तांकां कोण घेवन भोंवलो? खंयच्या इस्कॉलांनी ते गेले? कित्याक पुर्तुगीज स्कुलां तेन्ना बंद उडयलीं लिबरेशन जाले उपरांत. कोंकणी शाळा नासल्यो. कित्याक नासल्यो तें सांगतलो. तर म्हाका दिसता जे डेटा तांच्यांनी घेतलो तो डेटा फकत सिलेक्टीव क्रावड आसा तांचे कडल्यान घेतलो, पुराय लोकांचो घेवंक ना. आनी त्या काळार कोण आसले आमचे आमदार मंत्री कोणीय आसले ते कोण आसले ते तुमी जाणा आनी ते खंयचे भाशेचे फावरान आसले तेवूय तुमी जाणा. तो इन्फ्लुयन्स तांचेर पडलाच आसतलो. पूण ज्या कमिशन जें आसा कॅन ओन्ली गीव रेकमेंडेशन. इट कॅनॉट डिझायन पॉलिसीज. इट इज नॉट अ कॉन्स्टिट्युशनल कमिशन. कॉन्स्टिट्युशनान ह्या कमिशनाचें कांय ना, तें फकत रेकमेंडेशन दिलां. ते आत्तां गोंया लिबरेट जालां. आमचे जे नॅशनल लिडर्स आसले नेहरू आनी ते तांकां गोंया कितें तें सारकें खबर पासून ना. ती भासूय नको. तांकां कितें कळटलें आमकां कोंकणी कशी शिकपाक जाय ती. त्या उपरांत हें दुसरें ताचें कारण आयकया. एकूच सांगता, in the year 1962 central government has constituted Jha Commission for the secondary education, and the commission has clearly recommended that Devanagari script should be the script of Konkani in education. Henceforth, so as far as education is concerned, its issue is resolved in 1962. Okay, itself. 1962 the issue was not resolved. If it was resolved जाल्यार भाशेक लागून आंदोलन जावचें नासलें. 81 साहित्य अकादमी एडवायझरी बोर्ड करची नासली. 87 गोंयांत ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जावचो नासलो. 1962 हें रिजॉल्व जावंक ना. हें फकत एक रेकमेंडेशन कशें गेलें आनी चडशे गोंयकारांक तें खबर पासून ना की हें रेकमेंडेशन गेलां म्हूण. Indian government was trying to establish a education system in Goa. तें झूप करून जायना, टायम दिवचो पडटा. कोंकणी माध्यमांतल्यान शाळा हाडटलो जाल्यार पयलीं ते सगळे बूक पुस्तकां सगळें रेडी आसपाक जाय. तें तयार नासलें. कितें चलतालें तेन्ना मराठी शाळा, जाल्यार ती मराठी शाळा आसलेल्यो त्यो चालूच उरल्यो. थंय प्रॉब्लम ना जाली आनी गोंयकारांक फोर्सान मराठीन शिकचें पडलें. आतां हांवें जायते प्रयत्न केले ज्या कमिशन रिपोर्ट कितें तो खंयसरूच मेळना, ऑनलायन मेळना. हांवें RTI मारल्या, तेवूय टायम काडपाक. आनी हाचो एकूच रेफरन्स आसा तो हें पुस्तक. आनी जेन्ना जें कमिशन गोंयांत आयिल्लें, हांवें तुमकां सांगलां हांव नको तें कोणाक मेळलेलें तें. बट देर इज वन पॉयंट दॅट कोंकणीक मराठीचो एक डायलेक्ट कसो म्हणटाले. घोडी हाका लागून तांच्यांनी कोंकणी देवनागरी लिपीन घालची अशें घोडे म्हटलां आसतलें. मागीर कॅनेडी आमच्या अध्यक्षान कॅनेडी बाबान पयलींच सांगलां, आफ्टर ज्या कमिशन दे हॅव बीन सो मेनी कमिशन्स. तुमकां जाय जाल्यार बेश्टें दाखयता कितलें आसा तें लिस्ट बरें व्हडलें आहा तें. Here. So this is a text from the IGNOU textbook on education. This is a master's program in education. So कितले commissions जाल्लेली ती जायती आसा. University Education Commission, then we have Secondary Education Commission, तेजे उपरांत निलो Education Commission 1964, ताचे उपरांत निलो कोठारी Commission, National Knowledge Commission, आनी आतां हालींचे आमचे म्हणटा तें NEP. एकूच सांगता, कोंकणीच्यो शाळाच धाडचिल्यो. सगळे जाण मराठीनूच शिकले. म्हाका दिसता बाकीच्या सालसेतीन सुद्दां मराठी शाळा खूब मोठ्या प्रमाणात धाडचिल्यो. कालांतरान सगळे जाण इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाले. इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाल्या उपरांत मदलें जें भाशा आंदोलन जालें तातूंतल्यानूय बी म्हणजे भाशा आंदोलनात तर मराठी शाळा नॉर्थ सायडीच्यान उरल्यो. पण साऊथ सायडीतल्या सगळ्यांनी आपले मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन फॉर द प्रायमरी लेवल हे इंग्लिश मिडियम केले. Check. Okay, I got it. Maybe I pressed it with all my nervousness. That is. Okay. Now, how Marathi came into just a brief this thing outline I'll give you. Portuguese jenna goyan aile nu
बार्देस, तिसवाडी, सालसेट, मोर्मुगांव धरून हेच गोंय आसलेलें, ताका आमी म्हणटा वेल्या कॉन्क्विस्टार्स. आनी उपरांत 1800 शेकड्यांत इन द 18th सेंचुरी पेडण्या, बिचोली ते काणकोण पासून गोंयांत हाडलें. कशें हाडलें? खेम सावंत तिसरो आसलेलो, ताणें तें हांकां पुर्तुगेजांक हँड ओवर केलें आनी सोंदेकार राजा आसलेले तांच्यांनी फोंड्या ते काणकोण पासून हँड ओवर केलें. ह्या वाठारांनी लोक मराठी उलयतालो. आतां जेन्ना ह्या वाठारांक गोंयांत हाडलो न्हू, तांचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसलें पुर्तुगेजांचें वॉज डिफरंट टुवर्ड्स दीस कॉल्ड नोवा कॉन्क्विस्टार्स, द न्यू कॉन्क्विस्ट. तेंचे पॉलिसीज डिफरंट, तांकां तांची देवळां कशीं सांबाळपाचीं, हें कशें करपाचें, हें सगळें तांकां बरे भाशेन सिस्टम घालून दिल्लें. आनी ज्यो आदले कॉन्क्विस्ट आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन ते दुसरे भाशेन करताले, पॉलिसीज वर डिफरंट. आतां जालें कितें, तें दुसरें गरजेचें ना, तुमकां जाय जाल्यार वाचा तुमी. इन 1854 डॉक्टर कुन्या रिवेरा, वळखता कोण तो डॉक्टर कुन्या रिवेरा? कोण बरे वाचपी हिस्टोरियन ते वळखतात. तुमी बूक वाचला आसतलो टेम्पल्स ऑफ गोवा म्हण, रिटन बाय डॉक्टर रुई, आय डोंट नो इफ डॉक्टर, बट रुई गोमेश पेरेरा. ताणें चडशी जी आपली हें आसा इन्फॉर्मेशन आसा हाचे कडल्यान घेतल्या. तो 1854 गोंयांत आयिल्लो, सगल्याक भोंवलो आनी पुर्तुगेज सरकाराक रेकमेंडेशन दिलें कोंकणी शाळा सुरू करात म्हणून, थ्रू कोंकणी मिडियम. पूण तें पुर्तुगेज सरकारान करूंक ना. 1910 वर्सा कितें घडलें, राजा जो आशिल्ले, राजवट जी आशिल्ली पुर्तुगालाक ती पडली आनी रिपब्लिकन गव्हर्मेंट वयर सरलो. आनी रिपब्लिकन गव्हर्मेंट पुर्तुगालाक वयर सरलो तेन्ना गोंयांय जायते बदल जाले. आदीं चडशे पुर्तुगेज क्रिस्तांवांक कामाक लायताले, आतां ते दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माच्या लोकांकूय कामाक लावंक लागले. आनी हे जे ओल्ड कॉन्क्विस्ट न्यू कॉन्क्विस्ट आसलेले पेडण्या ते काणकोण पासून त्याय वाठाराच्या लोकांक आपल्या सरकारी डिपार्टमेंटांनी वावराक लागोंक लागले आनी तांकां आपले भाशेन शाळा सुरू करूंक परवानगी दिली. हें हांव म्हाज्या हस्तोंगी सांगना, यादींचो कुरपाणो उदय भेंब्रेचें पुस्तक हाचेर ताणें तें स्पश्टपणी बरयल्लें आसा. तशेंच द सावंट्स ऑफ वाडी हाचेर पेज नंबर 57, पेज नंबर 97 हें तुमी वाचलें जाल्यार, आनी शेवटाक ह्या पुस्तकाच्या जे अग्रिमेंट्स ह्या मराठांनी पुर्तुगेजां कडेन केल्ले ते तुमकां फाटल्यान मेळटले. तर ते भाशेन ही मराठी शाळा सुरू जाल्यो. हाका लागून गोंय जेन्ना भारतांत भितर काडलें, म्हणजे इंडिया टूक ओवर गोवा, मराठी शाळा आसलेल्योच, कोंकणी नासल्यो. मागीर डिरेक्टर ऑफ एड्युकेशन ड्युरिंग द पोर्चुगीज टायम एंड बिफोर आफ्टर दॅट ऑल्सो वर मोस्टली फ्रॉम द मराठा कम्युनिटी. आनी हाका लागून तो मराठीचो इन्फ्लुएन्स उरलो. मॅनी कोंकणी मिडियम स्कूल्स स्विचींग टू इंग्लीश मिडियम हें क्लेम केलां आमच्या CMन. पूण हालींचो ते पळय न्यूज रिपोर्ट इन गोवा 24/7 says 7 government primary schools closed across Goa in beginning of 25 to June 25. 5 of them are Marathi schools and 2 are Konkani medium schools. आनी जायते हांवें काडल्या इन्फॉर्मेशन, तुमकां मागीर जाय जाल्यार तुमी पळोवंक जाता. हांवें काडलां लिस्ट ऑफ रेकॉग्नायज स्कूल्स बाय द गव्हर्मेंट, द गोवा एड्युकेशन अमेंडमेंट, स्कूल एड्युकेशन अमेंडमेंट बील. तातूंत कितें जालें, जायती कोंकणी मिडियम आसलेली तांकां इंग्लीश मिडियमान वचूंक परवानगी दिली. पूण कितली जाल्या कितली ना तो म्हाजेशीन डेटा आहा, वेळ ना म्हणून आतां सांगना. पूण हो न्यूज रिपोर्ट एकदम गरजेचो. द गोवन आनी टायम्स ऑफ इंडिया हाणें काडला तो न्यूज रिपोर्ट. 67 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल्स शट डावन ऑर मर्ज्ड सिन्स 2020 to 2021. आनी हातूंत जी चड बंद पडल्यात ती म्हणल्यार मराठी शाळा, कोंकणी न्हू. कोंकणी त्यो मर्ज जाल्या वो चडसो लोक प्रायवेट इस्कॉलांनी वयता वो गव्हर्मेंट एडेड इस्कॉलांनी वयता म्हणून ती बंद पडल्या. पूण हातूंत एक गरजेचें म्हणल्यार की इंग्लीश मिडियम पासून जावन कोंकणी एक भाशा म्हणून एक सब्जेक्ट आसा, कोंकणी भाशेचो सब्जेक्ट आसा जाल्यार कोंकणी सकयल पडटा अशें म्हणपाक जायना. पीपल आर स्विचींग टू इंग्लीश मिडियम स्कूल्स बिकॉज ऑफ कन्विनियन्स, not because they hate Konkani. Fully aikya. Because I'm qualified to write on a the court dismissed the petition on the ground of the violation of the constitution is not shown even in the petition on the same ground privilege stands as this petition is rejected. पण हे petition जे घातिल्ले पळय न्ही, जाय जाल्यार ताका डेट आनी हेचे दिता सगळे डिटेल्साची. हे petition जे आसा हायकोर्टात on the same
ऑन द रोमी कोंकणी हाजेर जे हे पिटिशन 1 मिनिट लेट मी क्लियर. बरें, हें पेटिशन ताणें सांगपाची गरजूच नासली, कित्याक हें जें पेटिशन घातलेलें हायकोर्टान वॉज नॉट रिगार्डींग इंट्रोड्युसींग कोंकणी इन स्कूल्स. इट वॉज रिगार्डींग गिवींग रोमन स्क्रिप्ट इक्वल स्टेटस विथ देवनागरी स्क्रिप्ट. विशय आनी मुद्दो वेगळोच, ते ह्या विशयाक लागोच ना. आमचो विशय कितें, इस्कॉलांनी रोमी कोंकणी सुरवात करची, तो आमचो विशय. हें हायकोर्टाचें पेटिशन आमकां लागना. देफोर हें नाका जाल्लें कारण दिवन सांगपाची गरज ना. हे जालें. स्पीकर सर, कोंकणी लँग्वेज देवनागरींतल्यान ही जी अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही, ती साहित्य अकादमी आसा, आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय, आनी जी 8 शेड्युलान जी कोंकणी गेल्या ती देवनागरींतल्यानूच गेल्या. ताच्या खातीर शिकोवपा खातीर ही कोंकणी देवनागरींतल्यान आसची म्हणून आतां जितके देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकयता तांच्या खातीर सरकारा कडल्यान सगळी मदत ती सरकार सातत्यान करता. बरें, बेगीन काबार कोत्ता. बरें, साहित्य अकादमी आयकलां हांवें. साहित्य अकादमीचें तुमकां सांगता. साहित्य अकादमी पयलीं 1977 अवॉर्ड दिवपाक सुरू केले. तेन्ना कांयच कायदो ना की कोंकणी देवनागरीन देवनागरीनूच आसपाक जाय, रोमीनू आसपाक जाय, तें कांय ना. जीं पुस्तकां बरयल्लीं आदीं लोकांनी, ते दोनूय लिपींनी ते बरयताले, कित्याक बिकॉज ऑफ वायडर रीच. आतां साहित्य अकादमीक कसलोच पावर ना की शाळांनी कोंकणी जी शिकयता वो कसली भास शिकयता ती कसले लिपीन शिकोवपाची ती. तशें आसा जाल्यार ही पळय पुस्तकां आमी हाडल्यांत मंगळूरसान. ही कोंकणी त्या मंगळूरच्या शाळांनी देवनागरी लिपी आनी कन्नड लिपी दोनूय लिपींनी शिकयता. फकत जरी तर देवनागरी लिपीन शिकोवपा जाय, साहित्य अकादमीक आमी चॅलेंज करता, वच आनी तें बंद करा. तुमचे कायदे फकत गोंयकारांक कित्याक? आनी हो क्वेश्चन पेपर आसा सेंट एलोयशियस कॉलेज, मास्टर्स डिग्री आनी हेर सगळें तुमकां जाय जाल्यार मागीर पळया. 3 लिपींनी हो क्वेश्चन पेपर आसा, रोमी, देवनागरी आनी कन्नड लिपी. आतां साहित्य अकादमी कसलोय पावर आसा जाल्यार तांणी हें बंद करून दाखोवचें. जायना म्हणजे साहित्य अकादमीचे एक्सक्यूज दिवन आमच्या सरकारान रोमी लिपीक धांपपाचो न्हू. तशेंच साहित्य अकादमीन हो RTI मारलेलो एरिक ओझारियो हाणें. ताणें साहित्य अकादमीन सारकें बरोवन दिलां, वी आर अवेर ऑफ द इश्यू ऑफ द स्क्रिप्ट. बरें, फुडें या. आर्टिकल 29(1) and 31. आर्टिकल 29(1) गॅरंटीज दॅट मायनॉरिटीज जे आसा तांची लँग्वेज, डिस्टिंक्ट लँग्वेज आनी स्क्रिप्ट आनी सगळें सांबाळपाक तांकां हक आसा म्हणून. ओके. आतां उदय भेंब्रे म्हणपाक लागलो आर्टिकल 29(1) मिस इंटरप्रेट करता, खंयच्या खंय लायता. बट वी हॅव अ सुप्रीम कोर्ट जजमेंट फ्रॉम 1971, DAV कॉलेज, दॅट इज ज्ञानंद एंग्लो वेदिक कॉलेज वर्सीस द गव्हर्मेंट ऑफ स्टेट ऑफ पंजाब. हातून सुप्रीम कोर्टान एक बरें मानलेलें, neither the university nor the state can provide for imparting education in a medium of instruction in a language and script which stifles the language and script of any section of the citizens. आणि तांकां मागीर देवनागरी लिपीन पंजाबी शिकपाक परवानगी दिली. पंजाबी शिकता जाल्यार तांची ऑफिशियल स्क्रिप्ट गुरुमुखी म्हणून आसा, पूण तांकां देवनागरी लिपीन शिकपाक परवानगी दिली. आता NEP 2020 हे आमच्या MLA बाब ॲडव्होकेट कार्लोस हाणें वयर काडलेलो पॉयंट 4.11 आनी समरायज करपाक म्हणल्यार जे लोक आसा तांकां चॉयस आसा आपली भाशा शिकोंक, आपली मादर टंग शिकोंक. आनी सुरवातेक जावन जरी तर शिक्षण करता मादर टंग आनी जी घारा उलयतात ते भाशेन ती करपाक सुरवात जावंक जाय अशें तो म्हणटालो. बरें, हें न्हू हांव व्हिडिओ प्ले करना कित्याक थोडे लोक मातशे वचपाचे बोवळान आसा. सो हांव डायरेक्टली तुमकां सगळे पॉयंट सांगता. ताणें आमच्या CMान सांगलें की दालगाद कोंकणी अकादमी आसा ते रोमी लिपी शिकोवपाचे वावर कोत्ता आनी दालगाद अकादमीक आमी फंड्स दितात म्हणून. बेश्टें हें तुमकां दाखयता दालगाद कोंकणी अकादमी कितले फंड्स दिता ते, आनी तुमी मागीर सांगा हे फंड्स तांकां पुरो ना. हांवें हायलायट केल्या ते तुमी पळोवचे. हें पळय, हें फकत 2 वर्सांचे तुमी पळयात. सेम लेस दॅन 30 lakhs इतलेंच.
पूण कोंकणी अकादमीचे तुमी जर तर पळयलें वयर बरें वाडटा 1 करोड पासून जाता. ओके दिसती ओके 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 सॉरी बरें हांव मागीर दाखयतां हें जाल्या उपरांत दाखयतां. हांवें दालगाद कोंकणी अकादमीचे काडून हाडलें आनी विचारलें कितले तुमकां पावता तें म्हणपाक लागलें ना. सद्याक क्लासीस सुरू नात, थोड्या 5-6 गांवांनी ती कोत्तात, पूण ती जाल्यार एका गांवान 1 क्लास आख्ख्या वर्साक. मागीर तांकां जे पयशे मेळटा ते कोणाचे पागार दिवंक एडमिनिस्ट्रेशन करून थिंगाच पयशे काबार ते पावना. आतां हूंय ते एक मॅप कोत्तात थ्रू वीच दे वील आस्क द गव्हर्मेंट. हें घातलां. इश्टानो तुमकां हें प्रेजेंटेशन बा जाय, इन्फॉर्मेशन जाय, म्हाका मातशें मागीर मेळचें. आतां काबार कोत्ता आनी इतलें सांगता. एडवोकेट उदय भेंब्रेन सांगलें दॅट कोंकणी दॅट 29(1) आहा आर्टिकल टॉक्स अबाउट डिस्टिंक्ट लँग्वेज ऑफ मायनॉरिटीज. आनी आपलेंच पिस्तॉल घेवन आपल्याच तोंडार ताणें फार मारलो. ताणें म्हटलें देवनागरी इज नॉट अ डिस्टिंक्ट स्क्रिप्ट ऑफ कोंकणी. सो इफ देवनागरी इज नॉट द डिस्टिंक्ट स्क्रिप्ट ऑफ कोंकणी जाल्यार रोमी लिपी घालपाक कसली अवघड आहा. इफ कोंकणी डज नॉट हॅव अ डिस्टिंक्ट स्क्रिप्ट घालूंक जाता. आमचें म्हणणें इतलें, कोंकणी आमची आवय आनी ज्यो लिपी आसा फादर म्हणटालो भुरगीं म्हणो, पूण हांव म्हणटा ती आवयची न्हेसोण. कितल्या जाणांक आमकां आमच्या आवयक त्याच न्हेसणान पळोवपाक बरें दिसता? बरें दिसना. केन्नाय तांबडें घातलें जाल्यार केन्ना हळडुवें, केन्ना धवें जाल्यार केन्ना निळें. कसल्या रंगाची घाल ती आवय बरी दिसता. आमचे कोंकणी आवय भाशेक कितलींच न्हेसणां आसात, जावं ती रोमी लिपी, देवनागरी, कन्नड, मलयालम वा पेर्सो अरेबीक. सगळे लिपींक आमी एक सारको मान दिवंक जाय. देव बरें करूं. धमक्यांक भिवपाचो ना. परतें जाल्यार भिवपाची गरज ना म्हणटात तेच ना. भिवपाची गरज आसा म्हूण पुरावे दिवन रोमी लिपी आनी क्रिस्ती समाजाचो मान राखून आपलो गांव तो चालूच दवरता. हांव सोजमोता आनी जाणा त्या भाशेन अजुनूय ताळयांक GST लागूंक ना. ह्या गांवांक उलोवपाक म्हाका बरी आय एम क्वायट हॅपी. कित्याक आय एम स्पीकिंग फ्रॉम होम ग्राउंड, नॉट फातोर्डा ग्राउंड. आनी एक्चुअली दीस इज माय होम ग्राउंड बिकॉज दीस इज आवर फॅमिली लँड. सो नॉट जस्ट द विलेज, इवन दीस प्लेस आय ग्रो अप हियर. पयलीं म्हळ्यार म्हाका सांगपा जाय हांव हेच गांवचो आनी ह्या गांवांत आनी हांव ल्हानूसान सांगता की म्हाका कोंकणी उलोवपा येना आनी आमच्या गांवांतूय लोक केन्ना कोंकणी उलयलो चोवनाय. कित्याक आमची भास कोंकणी. आमी ल्हानूसान कोंकणी उलोवपी आनी कोंकणी रोमी स्क्रिप्टान बरोवपाय. ते कोंकणी म्हणत कितें हाडला भागोड. कोंकणी म्हणून आमी केन्ना आयकूंक ना. आमची भास कोंकणी आनी हांव उलयत ती तुमकां आतां कोंकणी भास कोंकणी उलयना. आमगे फादरान सांगलें ते भाशेन आतां फादराक आनी म्हाका टॅलिप्रॉम्प्टर उजार करपाक चान्स ना. कित्याक उजार करता जाल्यार प्रायम मिनिस्टर जावपा पडटा. आमी बिश्टे सादे मनीस. हांव थोडे आय एम ओन्ली मेकिंग 2-3 पॉयंट्स. म्हाका आमची हर म्हळ्यार फ्रायडे हांवें एक एक्टिविस्टां मिटींग कॉल केल्ल्या फ्रायडे आनी ते मिटिंगे लागून म्हाका मातशें आतां वचपा जाय. म्हाका पयलीं सांगपा जाय तें एक रिक्वेस्ट करपा जाय बाब कॅनेडी, मायकल आनी ह्या सगळ्यांक. सी आमचें नॅशनल फ्लॅग म्हूण आहा. हालीं आमी तर गोवा स्टेट फ्लॅग म्हूण करीत तें ऑफेन्स जाता. गोवा स्टेट फ्लॅग आसपा जायना. पूण तुमचो येयला फुटबॉल क्लब आहाय तांकां सगळ्यांक फ्लॅग आसताय आनी फ्लॅग करपा जाता. म्हाका दिसता फर्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग इज वी नीड अ कोंकणी फ्लॅग. तें म्हाका बेगीन थंय हांव सांगता जायत फाट सांगलां हांवें बाबा एक कोंकणी फ्लॅग म्हूण तयार करया आनी रोमन स्क्रिप्टान बरोवपाचें तेजेर कोंकणी फ्लॅग म्हूण. सगळ्या गोंय थिंगा तेंचेर वचपाचें आमचे कोंकणी भाशेचें फ्लॅग म्हूण. कोणाचें आमी चॅलेंज करपा जायना. लँग्वेज कॅन हॅव अ फ्लॅग. एक आतां दुसरी मोठें हें आतां आमी म्हाका जाल्यार दिसता आनी हांव सांगता पयलीं फाटीं एक आनी थिंगाय ग्लोबल म्हूण आनी कितें आहा कोंकणी थिंगाय आहलो हांव. तांकांय सांगलां बाबा आमकां वाट आहा फकत वाट आमी उजा करूना म्हूण. कोंकणीक इन्स्ट्रक्शन कोंकणीन रोमन स्क्रिप्टान दिवपाक वाट आहा आनी वाट कोतो जायत आमकां फादर बॉलमॅक्स आलो मातशें हेल्प जाय. बॉलमॅक्साक कित्याक आमकां डायजन सोसायटी ऑफ एड्युकेशनाक हेल्प जाय आनी तुमगेलो सी आर्टिकल 29 सांगता की मायनॉरिटीसांक हक आसा
जायते स्क्रिप्टान शिकोवपाक व्हेरी क्लियर. आतां आमगे आल्मेदान सांगलें ते भाशेन 1972 सुप्रीम कोर्ट डिसिजन. पूण जालें कितें आतां इवाट आमी काडपा जाय. नेक्स्ट परे स्कूल स्टार्ट जाता जुनांत. तेन्ना आवय बापूयन इस्कलान बरोवन घालपा जाय. आमगे माजोडचेन तेंच्यांनी सांग बाबा मुगेल भुरग्याक आपणाक रोमन स्क्रिप्टान कोंकणी शिकोवपा जायना. फकत सगळ्यांक घालपा जाय. 8-10 भुरग्यांक घायल्या पुरो. तें थंय डायसन सोसायटी गेलें. डायसन सोसायटी हॅज टू रायट टू द गव्हर्मेंट आमकां आवय बापूय येयल्याक रोमन स्क्रिप्ट शिकयता म्हूण. तेंच्यान ना म्हणपा जायना. क्वेश्चन्स एड्युकेशन पॉलिसी सेज दॅट एंड द सुप्रीम कोर्ट सेज दॅट. सो लेट अस डू इट. वाय आर वी वेस्टिंग टायम. ना ह्या कामाक आवय बापूय तयार आसपा जाय. बरोवन घालपाक एक इस्कलान सगल्याक आमगे 10 भुरग्यांक आमकां रोमन स्क्रिप्टान शिकोवपा जाय. एक सब्जेक्ट लेकून शिकयल्या पुरो. वी डोंट नीड एंटायर इंस्ट्रक्शन इन रोमन स्क्रिप्ट. एक सब्जेक्ट रोमन स्क्रिप्ट कोंकणी. रिजेक्ट केलें वील गो टू द कोर्ट एंड गेट इट. Because based on that Supreme Court DAV college, I am pretty sure that we'll get it. So therefore my request to Michael, to Kennedy and to all of you, आमी फकत येतले जुनांत स्कूल स्टार्ट जातली व्हडे इस्कला बरोवन घाले 8-10 आवय बापूयन आमगेल्या भुरग्यांक कोंकणीन रोमन स्क्रिप्टान जाय म्हूण. आनी म्हाका जायना जाल्यार आय थिंक वी कॅन ऑल फायट इट आउट इन द कोर्ट एंड आय एम प्रिटी कॉन्फिडंट वील गेट इट. सो आमकां म्हाका दिसता एक डायसन सोसायटी कडेन एक अपॉइंटमेंट घेयल्यार बरो. बाब कॅनडी, Bob, Michael and father and much help korit. We will go and explain to them. Let the government reject. I am pretty sure it will be done. And आमचे schooling Roman scriptaचें जातलें अशें केलें. Thank you. Official Languages Act येतोकूच तेका लिपी आयली. आनीक कॅनडी सांगता ते प्रमाणे there was conspiracy. According to me, there was no conspiracy. आमकां पिशां काडले. आनीक हें तर वाचपाक जाय. फादर जेसन फेर्नांडीसाचो बूक वाचचो. ही हॅज गिवन इन डिटेल्स हाव वी वर टेकन फॉर ए रायट. आय डू नॉट वॉन्ट टू गो इन टू दॅट इश्यू नाव, बट आमकां पिशां काडलेत एंड वी वर टेकन फॉर ए रायट एंड वी वर टेकन फॉर ए रायट बाय आवर ओन पीपल. एंड प्लीज गो थ्रू द बुक ऑफ Jason. It is his PhD thesis which has been granted by a foreign university. He got his PhD through a foreign university. पहिले राधारावान एक असेंब्लींत प्रस्ताव हाडलो, तो भायर उडयलो. तेज फाटल्यान फक्त एक पार्टी रोमी लिपी जाय म्हणटाली, ती म्हळ्यार स्वराज पार्टी, गोवा स्वराज पार्टी. So we have made a lot of progress. If today Congress party is there, AAP is there, Goa Forward is there, Revolutionary Party was there. If so many parties have come together for this one demand that we should have Roman script also recognized, according to me, it's a great leap forward. This has not happened. And this has happened in 2025. So many parties coming together. Next is एक भाशेक 2 लिपी आसपाक ना अशें कांय ना. आमचें कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट जाल्लें 1946 आनीक तें एडॉप्ट जालें 1949. 46 कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट जालें तेन्ना हिंदी भाशेचो विशय नाशिल्लो. इट वॉज हिंदुस्तानी रिटन इन 2 scripts. That was Devanagari and Urdu. But after partition, Hindustani went away and it became Hindi. That is how we got Hindi. Hindi in Devanagari. Otherwise, the language was Hindustani in 2 scripts. It was very clear that before the constitution, the language accepted by Pandit Nehru, Mahatma Gandhi, Ambedkar was Hindustani and not Hindi. During the freedom movement and prior to that, there was this linguistic nationalism that came up. And Marathi in particular, 2 script ashille, Modi and Devanagari. In the linguistic nationalism phase,
Devanagari came up, and we now realize, after about 4 generations, Modi has just died out. Modi script has just died out. So similarly, we will find the same thing will happen to our language. When I mean our language, I mean Konkani in Roman script. It is part of our language, and Konkani in Roman script, according to me, is not exactly, it's not a matter of script for a language. It's a script of our identity. It's a script of our culture. It's a script of our prayers. And it's a script of diversity. We live in strange times. आमकां सगळे होमोजिनस जावपाक जाय, एक जावपाक जाय. एक लँग्वेज, एक रिलीजन, एक इलेक्शन, एक टॅक्स, एक लीडर, एक पार्टी. We are trying to be homogeneous, and having language in a different script for Goa, according to me, it is part of our culture, and we cannot allow this culture to die out. Ganesh Devi, so Konkani Sammelanak ayillo, he inaugurated the Konkani Sammelan at Ravindra Bhavan, was very clear that with the death of script, a culture will die out. We cannot allow that to happen. आणि एक भाषेत 2 स्क्रिप्ट असपाक शकताय. आता मॅथ्यूवान सांगला, इन कर्नाटका कोंकणी इज इन 2 scripts. In Serbia, the Serbian is in 2 scripts. Japanese have 5 scripts. In fact, Vietnamese had 2 scripts. One script has died out, and today Vietnamese have accepted Latin script and not the Chinese script. So it all depends upon what you want. Like Vietnamese felt that they wanted a universal script, and their old script they wanted to die out. It died out. So whether we should allow our script to die out is a question that we will have to answer. And according to me, that this issue of language, the Konkani in Roman script, should not be seen as a part of language per se, as we are looking at it. We have to see it as a part of our culture and as a part of our identity. With these few words, I thank you, Kennedy, and the Forum for Palinggi.